राज्यातल्या चडशा वाठारांतले रस्ते नियोजन शून्य कामांक लागून काबार जाल्यात। मये मतदारसंघातले हातुर्ले आनी वांयगिणी गांवांत तीच गत पळोवपाक मेळटा। कितलेशेच म्हयने जाले पुराय रस्त्याची चाळण जाल्ल्यान अपघात घडल्यात, पूण आमदार आनी पंचायत सुस्त आशिल्ल्यान थळाव्यांनी खंत उक्तायला। आतां चवथी पयली तरी रस्तो जाग्यार पडटलो काय, तिडकिल्ल्या थळाव्यांचो प्रस्न। राज्यांत रस्त्यांची काणी बरीच व्हडली जाल्या, सोंपपाचें नांवच घेयना। मये मतदारसंघातले हातुर्ले आनी वांयगिणी गांवांत कितलेशेच म्हयने जाले पायपलायनी खातीर रस्तो खणिल्लो, जो अजून मेरेन जाग्यार पडना। दिसपट्टे ह्या जीवघेणे रस्त्यांचेर अपघात घडटात। आतां चवथ लागीं पावल्या तेन्ना येरादारीत आनीक वाड जातली। ह्या वेळार अपघात घडल्यार जापसालदार कोणाक धरप? पंचायतीनय दोळ्यांक पानां पुसपाची कामां केल्ल्यान आनी आमदारानय दखल घेवंक नाशिल्ल्यान थळाव्यांनी बरीच खंत उक्तायला। पळयात। वांयगणच्या आता शिमेर उबो आहा, हो जो रस्तो वांयगणचो सुरू जाता जो वांयगणसून बिचोले वयता। आता जर तुम्ही पळयशात जाल्यार सकयल रस्तो जो आहा तेन्ना रस्त्याक पायपलायन घातली उदकाची, तेन्ना तो फोडलेलो, तो मागीर परत तेचेर पॅचिंग करूंक नासलें। पूण आतां फाटल्या दिसांनी पळय खूब पावस पडलो तेन्ना तेंच्यांनी टेम्पररी पॅचिंग केला, तुमी पळयतले फाटसून। पूण आतां कितें आहा, सद्या चवथ सारकी तोंडार आहा आनी हो जो रस्तो मुख्य रस्तो कसो मेन बिचोलकार जे आहा ते पणजे वयता किंवा नार्वेचे लोक अशे म्हापसा वयता हो कालवेचो रस्तो यूज करता, तेन्ना येरादारी खूब वाडलेली आसता। आतां आमकां गरज आहा की चवथी पयलीं हो जो रस्तो आहा तो बेगींतल्या बेगीन ह्या रस्त्याचेर लक्ष घालचें आनी जे आहा रस्तो रिपेर करचो, जेणे करून लोकांक कांय त्रास जावंक जायना। खुबशे कडेन अशें घडल्या फाटल्या दिसांनी की थंय 4-5 गाडयो पडले, 4-5 जाण पडले रस्त्यार, मदीं खळगो पडलेलो म्हणून। मागीर तेंच्यांनी तेच्या उपरांत कितें तरी टेम्पररी हे रिपेर केलां। पूण हांव मागतां कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन तर हेचेर मातशें खोलायेन लक्ष घालचें आनी हो जो रस्तो आहा जो वांयगणसून असो बिचोले वयता आनी एक रस्तो लेफ्टानसून जो कालवेसून म्हापसा वयता, तेन्ना येरादारी आहा वाडलेली आसा आनी चवथी कडेन आनीक वाडटले। गांवांचे लोक भायर आहा ते येतले आनी जे लोक आहा गणपतीच्यो मुर्त्यो व्हरपाक मळ्यान येता किंवा आनीक बाकीचो चवथीचो बाजार करपाक बिचोले वयता आनी खंय वयता, तर ह्या लोकांक त्रास जावचे न्हू, गांवच्या लोकांक त्रास जावचे न्हू आनी चवथ लोकांची बरे भाशेन जावची, थंय रस्त्या खातीर कांय कोणाक त्रास जावचे ना। म्हणून हांव मागतां कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन, सरकारा कडेन की हेचेर बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालचें आनी हो रस्तो बऱ्याच मातसो लोकांक बरो जेणे करून कोणाक जे लोक चलोन वयता, सायकलीन वयता, गाडयो 2 व्हिलरीन 4 व्हिलरीन वयता, तांकां कांयच त्रास जावचे न्हू। गेले 3 महिने जाले हो रस्तो आतां पळयशी जाल्यार असो खडबडीत आसा सगळो। ह्या रस्त्याचें काम पायपलायन घातली आनी पायपलायन घालून ह्या रस्त्याक कोणीच पळयले ना। पंचायत पळयना ती पळयना, आमदाराचें लक्ष आल्यार खबर ना, कारण आमदार सदांच वयता हांगरसून। हांव म्हणटा आमचे जे मयेचे आमदार आसा प्रेमीन शेट, तेंच्यांनी हे आमची चतुर्थी पयली हे रस्तो करून घेवचो, कारण हांगा इतको घातक जाला। पंचायतीन आतां काम केलां म्हणटा, पण हांगा हे गुणे घातलेले आसा, हे गुणे, ते गुणे थोडे चेपल्यात, फुडें सगळे तशेंच वयर सरून आहा, ते आनीक घातक जाल्ले आसा। हे पंचायतीन काम केल्ले आहा ते गुणे घालून। आनी हांगा आमचो गणपती, सार्वजनीक गणपती पुजता आमी, ह्या गणपतीक लागून आमकां हो रस्तो जाल्लो जावो। हांव म्हणटा आमदाराक प्रेमीन शेट्टी कडेन मागता तेंच्यांनी बेगीन बेगीन ह्या रस्त्याचेर लक्ष घालचें। एक्सिडंट तर सदांच आसात, येयल्ले गेल्ले सांगता अमके कडेन एक्सिडंट जाला, तुमगे शाळे कडेन जाला, खंयच्या आनी मेन मुद्दो म्हणजे हांगा स्पीड ब्रेकर ना। कितकी वर्सां जालीं, म्हाका दिसता वर्सां सोंपलीं, हांगा सगळ्याक चोडणान पयशे जाल्यार प्रत्येक कडेन स्पीड ब्रेकर आहा, पूण ह्या रस्त्याक एक स्पीड ब्रेकर ना। शाळे कडेन इतकी येदी व्हडली शाळा आमची चलता, सरकारी शाळा, पण थंय एक स्पीड ब्रेकर घालूंक ना। फॅक्टरी आसा झाटयेची, त्या प्रविणानूय पळयले ना। आनी आतां आमदाराक खरें म्हणल्यार आमदारान हांगा हे लक्ष घालूंक जाय ते फॅक्टरी कडेन सगळे जे कामगार आसा ते येता वयता, थंय एक स्पीड ब्रेकर ना। शाळे कडेन इतके घातक आसा, वयरसून जो रस्तो शाळेच्या भुरग्यांक आहा थंयसर थंय 2 स्पीड ब्रेकर जाय। एक पडटा हातुर्ले, हे हातुर्ले जंक्शनार सारखे। हे हो कितको रोड असो पिड्ड्यार आहा? हो जवळ जवळ 1 किलोमीटर रोड आहा पिड्ड्यार सामको, हांगरसून तिखाण्याच्या जंक्शना मेरेन। आनी फुडें पळयशे सगळो वांयगण्याचे पथ पासून सगळो पिड्ड्यार जाल्लो हा रोड सारको। पंचायती कडेन पावासर हो रोड असो सामको सारको लीप पिड्ड्यार जाल्लो आसा। गोवा 365 खातीर महेश कवेकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।